Every village carries stories, stories of faith, of traditions passed down through generations, of people coming together to preserve what matters most. आज मायकल सराचो वाढदिवस आणि खास करून ह्या वर्सा 50वा वाढदिवस सर मायकल साजरो करता. आमकां अभिमान दिसता की पर्रा गांवचे सुपुत्र मानादीक आमचे आदले मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर, त्याच्यानंतर ह्या गांवचे दुसरे सुपुत्र जे MLA जाले कळंगूट मतदारसंघान एक 15 वर्सां पयलीं, आणि निवडून येतकूच जे कळंगूट मतदारसंघान जे परिवर्तन केलें आणि ताका लागून फाटले 2 टर्मां सतत तो विजयी जायत आसा. पर्रा जेन्ना तेची कर्मभूमी आसता तेन्ना ही देवस्थानां जी पर्राची आसा, आमचें आतां मुख्य देवस्थान आसा गणेश मंडळ पर्रा, जंय वरद सिद्धिविनायक मंदिर आसा, आणि गणेश मंडळ पर्रा ट्रस्ट हेच्या सकयल ते वावुरता. ह्या देवळाक आतां स्थापना करून 20 वर्सां जालीं, आणि त्याच्या पयलीं हांगासर ल्हान हॉल आसलें, आणि ते हॉलाक पासून सुरवातीक मदत सर मायकल सरान केल्ली आसा. आणि राजकारण नासतना जेन्ना तेंच्यांनी आपलें काम सुरवात केली, बिझनस सुरवात केली, तेन्ना आर्थीक मदत दिवपाक जावं जे गरीब आसा जावं जे गरजू आसा तांकां मदत करपाची सदांच ताका एक ऑब्सेशन कशें आसलें, म्हणजे कोणाकूय पावपाचें. आनी जेणे करून ह्या गांवान ताका जेन्ना तेचें समाजकार्य पळयलें, गांवाचे थोडे आमी फुडें सरले आनी ताका फुडें इलेक्शनाक ताका सपोर्ट केलो, आनी ताका लागून जी उदरगत ताणें फाटली 3 टर्मान केल्या ती सगळ्या लोकांक खबर आसा. आनी उदरगत करतना आमी पळयता की खंयच्याच जाती धर्मांक ते पळयना की आतां हेंच देवूळ जे स्थापन जाल्लेलें आसा, आनी दर वर्सा हांगासर तेचो सिंहाचो जो वांटो आसता जेन्ना देणगी दिता जावं कसलेंच काम करून घेता. आतां गणेश मंडळ पर्रा ट्रस्ट जवळ जवळ आमी ल्हान करून 5 जागे विकत घेतलेले आहा ट्रस्टाक, आनी ह्या 5य जागे जेन्ना आमी घेतना सर मायकल लोबोची सिंहाची भुमिका आसा. जेन्ना जागो विकत घेवप ही कठीण परिस्थिती आसा, आणि ती सॉल्व करप, आपूण फुडाकार घेवप, आणि आमच्या बरोबर एक ट्रस्टी कसो वावरप, जशें कितें आपलें जशें देवस्थान. म्हणून आमकां दिसता की राजकारण सोड, पण जेन्ना आमचे हिंदू जो धर्म आसा आनी धर्माची जी मंदिरां आसा तांकां जी तेंचें सहकार्य सतत मेळिल्लें आसा, हाचे आमी सदांच तेचे ऋणी आसतले.
आता पर्रा हो विलेज हो गांव हो चड व्हडलो ना. पर्रा गांवांत लोकसंख्या जवळ 7,000 अशी आसतली. पण जी उदरगत जी पर्रा गांवांत फाटल्या 5 वर्सां जाल्या की हो वेल सेटल तुमी म्हणूं येता, वेल एक्विप्ड ही विलेज जाल्लेली आसा. जंय सगळी धर्माची जी स्थान आसली, जी चॅपल आसली जावं थोडी राष्ट्राची देवस्थानां आसली ती तेणें डेवलप केली. मागीर आमी ज्यो गणपती विसर्जनाच्यो तळयो पळयता त्यो तळयो सारक्यो कच्च्यो कश्यो आसल्यो. जेन्ना आमी तेच्या कडेन गेले, अप्रोच जाले, पर्रा जवळ जवळ 4 गणपती विसर्जनाच्यो तळयो आसा. त्यो सगळ्यो सिस्टमॅटीक बांदून तेंच्यांनी तेची उदरगत केलेली आसा. आनी आतां सगळे पर्रा गांवचे लोक जेन्ना गणपती विसर्जन जाता तेन्ना व्हेरी डिसंटली आनी सारके सेफली त्या तळयांनी गणपतीचें विसर्जन करतात. तशेंच पर्राचे जे मोसुंडी आमी म्हणटा ते मोसुंडी 1-2 वर्सां पयलीं जवळ जवळ 12 ते 15 लाख खर्च करून ती अपग्रेड केल्लेली आसा. ते रस्ते म्हणूं नाका, ती लायटींग म्हणूं नाका, ते वॉटर कनेक्शन म्हणूं नाका. आनी पर्रा वेल एक्विप्ड ग्रावंड आसा, जिमनेजियम आसा. पर्राचे रोड वायडनींग जाल्ले आसा. तुमकां खबर आसा की ट्रॅफिक वाडलेलें आसा. सो हो डेवलपमेंट हो आमी आमच्या पयलीं जेन्ना टर्म आसली जेन्ना आमी वोटींग करताले तेन्ना शुल्लक असो डेवलपमेंट असो पळोवंक ना. सो म्हाका दिसता सर मायकल फाटल्या 15 वर्सां जे राजकीय क्षेत्रांत आसा ते एक्टीव आसा आनी हेची जाण म्हाका दिसता पुऱ्या गोव्यान खबर आसा. आनी बार्देजान म्हाका दिसता एक हांव म्हणूं शकता अतिशयोक्ती जावची ना की एक तो धुरंधर असो राजकारणी आसा जेका आतां तेका 50 वर्सां ह्या वर्सा जाता आनी 50वा तो साजरो करता. म्हाका दिसता की तेची सुरवात आसा राजकारणान. कित्याक आमी जेन्ना राजकारणी पळयता जे आमचे माननीय प्रधानमंत्री आसा तेंच्यांनी आपली राजकारणी सुरवात 50 वर्सांनी सुरू केल्ली. सो आय थिंक दीस इज जस्ट द बिगिनींग फॉर सर मायकल लोबो. सो ह्या क्षणाचेर जेन्ना तो 50 वर्सां साजरी करता, गणेश मंडळ पर्रा ट्रस्ट तेंचे आभारी आसा. गणेश मंडळ पर्रा ट्रस्ट तेका बरें आयुश्य, तेका बरें यश आनी तेची कितें स्वप्नां आसा, तेचे कितें ड्रीम आसा ते आमी श्री वरद सिद्धिविनायक कडेन प्रार्थना करता की तेका यश मेळचें, तेचे कितें स्वप्न आसा ते पुरे जावचें. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. As roads widened and communities grew, many chapels and temples in Kalangot faced a difficult reality. Change was inevitable, but losing their identity was never an option. What followed was not just the relocation of structures, it was the preservation of memories, beliefs, and a heritage that future generations deserve to inherit. These spaces continue to stand as symbols of devotion, welcoming people as they always have, while adapting to the needs of a changing time. आमच्या मायकल सरान खूब रस्ते केल्यात. आमचे डस्टबिनां बी सगळी म्हणजे नितळ आमचे पर्रा गांव खूब एकदम बरें केलां. असो खंयच मंत्री गावचो ना इतके आमचो ताका सपोर्ट. आनी हेच्या फुडें खूब करतलो. Development is not only about creating new infrastructure, it is also about ensuring that communities have places to gather, celebrate, and support one another with dignity. It is about remembering those whose leadership inspired countless people and honoring legacies that continue to guide us today. Just want to take this opportunity on this milestone, a happy 50th birthday to the one and only Michael Lobo, a dynamic leader and somebody who's actually going to change Goa. Happy birthday, God bless, and all the very best.
It is about healthcare that reaches people when they need it most. Facilities that offer comfort, accessibility, and reassurance to families who once struggled for basic services. He's a dynamic sir. He has done a lot of development in our Parra village. Lot of things gone in a nice way, and I hope he will continue with his work. And we wish him on our Parra people, on behalf of our Parra people, we wish him, and I especially wish him a many happy returns of the day. God bless you, Michael Lobo, and God will bless you in wonderful things. Have a very happy birthday. आमची चप्पलाक मातशें कितें तरी सुदारप येयल्लें आहा तरी ताणें हांव मागता देवा कडेन तेका आनीक देवान बरे भाशेन सावूत भलायकी दिवची आनी तेका आनीक तकली दिवची आमचें आनीक मातशें कपेल कितें बरें करपाक आनी कपेलाचें आनी कितें मातशें कितें सुदारप करपाक. Thank you, Michael Lobo, for all the help you have given for us and for the wonderful development you have done in Parra village. Thank you, Michael Lobo. God bless you and many happy returns of the day. Wishing a very happy birthday and God bless you. You were doing well with your work, everything, and developing and everything. Once again, happy birthday to you. आमच्या कलांगूट कॉन्स्टिट्युन्सी डायनॅमीक MLA आहा बाब मायकल लोबो तेज्या वाडदिवसा खातीर आमी आयज उलयता. तेणें आमच्या ह्या देवळा खातीर खूब केल्लें आहा. आयज तेजो 18 तारखेर 50वा वाडदिवस जावपाचो आहा. तेका आमी सगळे कमिटी तर्फे आनी आमच्या गांवा तर्फे तेका आमी विश करता की तेज्या आयुश्याक बरें आरोग्य मेळचें आनी अशेंच तेणें बरें काम करचें सगळे लोकां खातीर. आमच्या देवळा खातीर तेणें आतां खुबशे हो महाद्वार दिसता पळय मेन तो तेणें आमकां फूल स्पॉन्सर केल्लो आहा. हांगासर हे बारीक काम आहा थ्रू GSIDC काय न्हू म्हटल्यार एक समथींग ट्रू कोर्साचें काम तेणें आमकां देवळा खातीर उदरगती खातीर काम केल्लें आनी तेणें आनी आमकां अशें सांगलें की तुमी येवपाचें ना आपुणूच तुमकां सांगता केन्ना कितें करया पळय तितून आमी चड खोशी जाता. आमी केन्नाय कितें गेले तेज्या दारार जावं कितेंय करपाक जाल्यार तेणें मन मोकळें करून आमकां सांगलां चल जालें तुजें काम आनीक तूं हें करपाचें ना. फक्त कोण एकटो सुद्दां फॉलोअप केले एका कमिटीचो मेंबर सुद्दां फॉलोअप केल्यार जाता. तितून तुमचें सगळें काम करून देवळा खातीर कितें जाय ट्युरिजमा थ्रू जावं आपल्या हितूनसून जावं डेकोरेशन कितें आहा. आतां आमचे कडेन फुडें खूब प्रोजेक्ट आहा. एक आमकां हॉल जावपाचें बी आहा तें सुद्दां आमी तेज्या कडेन उलयल्या. तेणें आमकां सांगलां मास्टर प्लॅन कर तितूनसून आपूण तुका सगळें करून दिता म्हणून. आनी म्हाका तेणें स्पेशली हें सांगलें की तूं गो हेड वासुदेव आपूण तुज्या फाटल्यान आहा. तितून आमी तेका चडान आमी सगळे 15 कमिटी मेंबर आहा पळय तेका चडान चड तेका देव बरें करूं म्हणटा. आनी अशीच तेज्या आयुश्याक आरोग्य बुद्धी बरी मेळोन आमच्या देवानूय तेज्या फाटल्यान रावन तेका एक फुडल्या टर्मान मिनिस्ट्री येवन भरपूर मतांनी येवन एक मिनिस्ट्री येवन एक टॉप लेवलचे पोस्ट मिनिस्ट्री पोस्ट सुद्दां मेळल्या पुरो अशें आमी सगळे कमिटी मेंबर देवा कडेन मागता. देव बरें करूं.
And sometimes, development sounds like the laughter of children. It looks like parks filled with life, friendships being formed, and families spending precious moments together. Each of these spaces tells a story of faith protected, of communities strengthened, of needs addressed, of lives touched. मायकल सरा बद्दल 2 उतरां सांगूंक सोदता की सरान हे पार्क म्हाका आतां 2 वर्सां जालीं हांगा कामाक हा तेजे पयलीं दुसरें आसलें. सरान हे पार्क करून सगल्यांक बरी एक व्हडल्यांक धाकट्या भुरग्यांक सुद्दां बसपाचें खेळपाचें फोटो पॉयंट पार्क हा तेवटेन भुरग्यांचे ते खेळपाचें पार्क जाला नोव्हेंबरान. सगल्यांक एक येवन सगळी फॅमिली येवन हांगा टायम स्पेंड करूंक शकता अशें स्पेस हे पर्रान केला तेणी आनी सगल्यो गजाली बऱ्योच केल्या तेणी. ह्यो एक पार्काचे एक सगल्यांक पर्याकारांक खूब येवन हे फायदो जाला. पर्याकारांक खूब व्हडलो फायदो जाला ह्या पार्काचो. ती येवन केन्नाय बसोंक शकता येवंक शकता टायम स्पेंड करूंक शकता हांगा. सांजवेळची हांगा खूब भुरगीं बी आसता. सांजची हांगा पार्कान खूब भुरगीं येता खेळपाक. हांगा 5 जाले की आख्खे पार्क भरलेले आसता आनी संडेचो तो इतलो लोक आसता की भुरगीं पार्काची भायर सरोंक पळयना. ती तांकां आवय बापूय तेंची रडोन रडोन भुरग्यांक भायर काडटा. ती भायर येवंकूच पळयना खंयचीच भुरगीं तांची. सराक विश यू मेनी मेनी हॅपी रिटर्न्स ऑफ द डे. Chapels and temples are very dear to every person's heart, whichever faith he belongs. And I strongly believe that the chapels and the temples which were built by our ancestors, आमचे पूर्वज, आमचे जाणटे, ते generation nextaक दिवपाची गरज आसा. We have to give them to the generation next in a good way, in a way which should be actually restored. So a lot of restoration work we have done on these old chapels. We have kept
facade, the corbellings, the old pillars intact of the old temples, old chapels, and we have given it a new look, yet they look old. When a person looks at it from the main road or in his eyes, so he'll say, okay, this must be 150 years old. But we have made it nice, clean. We have changed the tiles, and yet we have put looks like very old tiles. So we have given it a look as if this chapel existed for 200 years, 150 plus years over there, or the temple was a very old temple and it is still looking new, but yet the aesthetically and the facade looks very, very old. So this is the main intention of mine, that to give the generation next that same temple, that same chapel. It should not fall down, it should not break, because it was built 150 years back, 100 years back. So we have to give something good to the next generation. That inspired me to do restoration work, do improvement of the existing chapels, temples, and we have done it in our constituency. Today, as voices from across the constituency come together with their wishes, they celebrate not just another birthday, but a journey rooted in service and commitment to the people. Happy birthday, Michael Lobo. May the years ahead bring good health, happiness, and continued strength to serve the community you call home. Happy birthday, sir. Happy birthday, sir. Happy birthday, Michael sir. Happy birthday, sir. Many happy returns of the day. Happy birthday, sir.